भाग घेवया, काकुदारा जेजूले मागया. प्रत्येक तरान काकूच्या तेसान भाग घेवन दैवी सकत आमी अनुभव कर म्हणया. सतमंता देवा, सर्वदिदा बापा, सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या, जो पवित्र आत्म्याले गर्भे समवलो, अवकार मरियेतावन जल्मलो, पॉस पिलाताका ताणें कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्वपिता देवबापाच्या उजव्या बसला, थंय तो जिव्यांनी मेल्यांची मुंचवी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. उतर प्रायचे आसा खंय भितर आसा, उदक खंय पडना त्या सुवातेर आसा. ह्या कॅम्पसा भितर तुमी आसात, तुमच्या खातीर आमी मागतले. हांव आमचे मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रम देव आनी थंय फॉद जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रम देव थंय फॉद जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रम देव थंय फॉद जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. पाणी पुता आणि पवित्र आत्म्या. जसं आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा. आणि आमेन. आम्ही ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या जेजू, फरीकपणापासून हांगा आसता जण एकल्या भाव भयणां तुज्या मुखार उबारता, ऑनलायन ऑफलायन ताची गरज तुज्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या आमच्या मागून सांगला सगळ्या पिढ्या तुझ्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट ससनाच्या कर. बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या चौथा खंड मागता म्हणजे जेजू फलांच्या क्रेस कन्व्हेन्शन आज दिल्या जाणकार शांती, समाधान, बेसांव, आशीर्वादा. कष्टाने सकाळी ते तुमच्या बसून आसा. ह्या पावसाची जालारी तुझे बरोसो काकुती खातीर उलो मारते आसा. दैवीक तेरसान भाग घेवन आसा. जेजू, तांच्या आदारा पाव. तुझी काकूत आमचेर वतय सम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा. जेजूच्या कडेन कश्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कर. कडेन कश्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वांतरा जेजू ख्रिस्ताची कोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या मोगाळा फरीकपणापासून जेजू, आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता. हर एक ह्या जगांक बिस्पांक सगळ्या प्रत्येक तरान कश्टांतल्यांक तुज्या मुखार उबारता सगळे युवा जाणां तुज्या मुखार उबारता येसू म्या जेजू आयचे सायले सगळे युवा जाणां तुझ्या दैवी सक्त्यान बघ तुझ्या कृपेन बघ तुझ्या दैवी सक्त्यान बघ अभिषेक कर आशीर्वादित कर जेच्या कडेन कश्टा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेच्या कडेन कश्टा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेच्या काकूट कडेन कर. कश्टा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्टा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेच्या कडेन कर. कश्टा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेच्या काकूट कडेन कर. कश्टा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्टा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कश्टा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्टा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्टा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणापासून मोगाळा इश्टा जेजू ह्या सगळो सकाळी तूं येतो पण तुझ्या मुखार आमी रावल्या जेजू आमकां कोणाकी तूं खाली आतां धाडचो नाय आमकां जण एकलो तुवें आशिर्वादीत केलाय बेसांवांनी भरलय पाटचे आमचे पयण आशिर्वादीत कर. देव म्हणलो आमच्या जिवितांत साहित्य पटी आमी शांती जोडूंक खंय खंय गेल्या हांव सोम्या. तूं शांतीचो कुंवर, शांती तुमचे सवें आसो म्हणून भिवकुरे जाल्ल्या त्या शिसांक तुवें सांगलें. आज ह्या संवसाराक तुजी शांती गरज आसा. आज आमकां सुमेस्तांक तुजी शांती गरज आसा सोम्या. तुजे आशिर्वाद आमकां दी. बिजूड जाल्ल्या मनशाक आपूड सोम्या. आमकां सुमेस्तांक तुजें हजरपण भोगूंक मेळूं दी. तुज्या सांगाता जियोवचें बाग फावो कर सोम्या आमकां सुमेस्तांक. बऱ्या मरणाची कृपा मरणाच्या तणीर आसच्यांक फावो कर. तशेंच आमकांय सदांच हें संवसारी जिवीत संपूर्ण न्हय, शाश्वत न्हय, तुजे थंय आमी विशव घेवंक आसा म्हणलें सत मोतीन खंचोवन हर एका घडये हर एका मेटान तुजे संगी जियोवंक आमकां फावो कर. हे आशिर्वाद आमकां सुमेस्तांक फावो कर सोम्या. आमेन. Praise you, Lord.